कांय दिसां आदीं गोवा 365 शिरसय आशिल्ल्या गणपती विसर्जन तळयेची बातमी केल्ली। तळयेची गत बरीच पेड्ड्यार आशिल्ली, तशेंच उदकय दूषित जाल्लें। कितलेशेच फावटी संबंधितांक कागाळी करून लेगीत कांयच काम जावंक नाशिल्लें। चवथ लागीं पावल्या आनी तळयेचे नितळसाणीचें काम जावपाची खरेंच गरज आसा। आतां हें काम करपाक सुरवात केला खरें, पूण चवथ लागीं पावला म्हण तळी नितळ उरतली काय परत यो रे म्हाज्या मागल्या वेळच सांगतलो। गोंयभर आतां दूषित उदकाच्यो काणयो मुखार येत आसात। सिवेज आनी कोयर हे मुखेल मुद्दे जाल्यात। ह्या कारणांक लागून उदक दूषित जाता। लोक न्हंयो, तळयो, दर्या नितळ करतात खरे, पूण सिवेजी सोडपी आनी कोयर उडोवप्यांचेर कित्याक दखल घेयनात? निलेश बाब, कितलेशेच वर्सां पयलींचे तुमचे हे तळे आयज तुम्ही फायनली साफ करपाक घेतलेले आसा आनी तुमचो डिमांड आसलो, तशेंच तुमचे जे वाठारांतले लोकल्स आसा तांचोय डिमांड आसलो की हे तळे खंय तरी नितळ जावपाक जाय, कारण चवथूय लागीं पाविल्ली आसा आनी तुमचे सगळे हांगा लोक गणपती पावयता। आयज तुम्ही जो इनिशिएटीव घेतला, कितें सांगपाक सोदता हेच्या बद्दल? पयलीं म्हणजे सगळ्यांकून पयलो हांव थँक्स तुमकां म्हणटा की ही जी पेंडींग जे काम आसलें हे तुजीच म्हणजे एक्चुअली तुवें रिपोर्ट केल्लो पयलो की हांगा हे तळे अशें अशें आसा। आमी खूब वर्सां जालीं हांगासून सांगितलें आहा, गव्हर्मेंटाकूय सांगता, सगळ्यांक लोकल बॉडीक आमचे सांगताले की बाबा हे तळे मातशें साफ करून घेवया, कित्याक हांगा 70-80 गणपती आमचे एवरी इयर हांगा बुडयता आनी दिसान दीस वर्सान वर्स 10-10 गणपती वाडटात। सगळे हांगा हाडून बुडोवप, भितर कोवच्यो आनी कितें माती वगैरे सगळें आसलें भितर, तुमकां खबर आसा सगळें कशें आसलें तें। स्पेशली हांव थँक्स म्हणटा आमच्या महिला मंडळाक, जी महिला मंडळ म्हाज्या फाटीक लागली आनी येवन म्हाका म्हणपालें आमकां तळे ह्या फावटी साफ करूं जाय। जे हांव चिंत्तालो, म्हाका तेंचो सपोर्ट गावलो की बाबा हे करया आमी म्हणून, सो त्या प्रमाणे आमी हे तळे साफ करपाक स्टार्ट केले। सेकंड थिंग, सगळ्यांकून इम्पॉर्टंट म्हणजे सांगपाचें म्हणजे तुका तळे जे आहा न्ही, आमी ते एनओसी कम्युनिटी कडून घेतली। कम्युनिटीन म्हाका विदीन एक लेटराचेर तेंच्यांनी समथींग म्हाका एनओसी दिली की बाबा हे तळे तुमी जाय तशें साफ करून घेयात, कित्याक तांकां कळटा की बाबा हे गणपती विसर्जन हांगा करता। आनी त्या कारणाक लागून हांव तांकां कम्युनिटी एटर्नी प्रेसिडेंट हांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा, शिरसय कम्युनिटी। सो त्या प्रमाणे आमी आतां काम चालू केल्लें आसा आनी हांव होपफुली मागता की बरेंतले बरे हितून साफ जावन तळे आमकां मेळचे। आनी तशेंच हांव लोकां कडेन आमच्या शिरसयच्या लोकांक कडेन सांगता की चलता वयता येता हांगासून कचरो मात हितून उडोवं नाका, हे आमी अशें साफ दवरया, एवरी इयर साफ करया, पूण कितें आहा कचरो उडोवं नाका तुमी हितून, मातशें जाता तितलें नितळ दवरपाचें, कित्याक गणपती बुडयता आमी। आमच्या महिलांकूय हांव धन्यवाद म्हणटा, कारण तेंच्यांनी इनिशिएटीव घेवन तेंच्यांनी पंचायती तर्फे किंवा बाकीच्या सगळ्या हांकां एप्लिकेशनां करून तेंच्यांनी फॉलोअप केलें आनी तेंच्यांनी त्या ज्या फाटसून झेडपीच्या फाटसून लागून हें काम करून घेतलेलें आहा, म्हणून तेंचे हांव त्या महिलांचे धन्यवाद म्हणटा, कारण तेंच्यांनी ही इनिशिएटीव घेतलेली आसा। तेन्ना सगळ्यांक हे तळे इन फ्युचराक अशें साफ दवरचें, कारण तेतून घाण किंवा हांगासरूच जे शॉपां आसात त्या शॉपांनी नाका जाल्ली घाण तेतून उडयतात, तेतून आडसारां बाकीचे कितें कापून कापून तेंच्यांनी सायटीक उडयल्ली आसा। तेन्ना पंचायतीन आतां तरी तेजेर लक्ष दिवचें आनी पंचायतीन तेजे देखरेख करची, कारण जेणे करून त्या हांगासर पुन्हा परत घाण जावची ना म्हणून। इतकेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणून। खुबशीं वर्सां जालीं आमी पळयता, आमी ह्या तळ्यान अशेच गणपती बुडयतात। आमी इतली तेजी गणपती इतली सेवा बरी करता, इतले हजारांनी पयशे मोडटा, आमी लास्टाक हाडून आमी ताका हांगा चिखलान घालता। हे तळे साफ करपा खातीर आमी 2 वर्सां पयलीं अशेंच एक टेंडर काडलेलो आनी हे तळे साफ करपाक आमी प्रयत्न करताले। त्या वेळार आमकां कोणी तरी खूब जाणां अशें आडमेळी हाडल्यो आनी ते तळे साफ करपाच्या वेळार ते उरले आनी तरी आमी साफ केल्लेच ते। पूण हे तळे आतां जे आसा ते वर्सांनी वर्सां तळे हांगासर आसा आनी हे गांवचे सगळे गणपती हांगा बुडयतात, विसर्जन जे गणपती हांगा जाता। आनी हे तळे इतले तेन्ना ब्युटिफूल म्हणजे इतले सुंदर आसले। ह्या तळ्यान ल्हान ल्हान आमी आमच्या ल्हानपणान हांगा न्हाताले बीन, इतले तळे नितळ आसले। पूण आतां अशें जालां की ह्या तळ्याक कोणें एक तर उदक भरून रावल्या कारणान जावं हे सायडीक जी शॉपां बी आसात, ती शॉपांनी घाण उडयल्या कारणान सगळे हांगा तळे आतां हे हळशीक जाल्ले आसा। आज दिसता पळय फाटल्यान मशीन येयला तळ्यान देंवला आनी तळे साफ करतात। हांगासर आमचे सगळे सिरसयचे गणपती बुडयतात, पूण तळ्याची परिस्थिती पळोवन मनाक अशें हें दिसता की दूख दिसता की हांगासर खरो आमचो देवा बुडोवपाचो काय म्हणून। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।